तो म्हणटा आपूण गोंयकार आनी गोंयकारांक तुमी कित्याक आडयता काय म्हणून. तुवें गोंयकारपणाचे आनी गोंयकाराचे कांय दवरूंक ना. तुवें आख्खे कलंगूट लामाण्यांक काडून विकला. आख्खी शिवोले कॉन्स्टिट्युन्सी कलंगूट कॉन्स्टिट्युन्सी तुवें दिल्लीकारांक गुरगांवकारांक हरियाणाकारांक बॉम्बेकारांक सगळ्यांक काडून तुमी विकलेली आहा. आमच्या शेककारांक तुमी त्रास दितात, टॅक्सीकारांक तुमी त्रास दितात. लोकांच्या प्रायव्हेट प्रॉपर्टीन मायकला हांव आनी एक सांगता तुका चॅलेंज करता. ह्यो कांदोळे ती 80 वर्साची आंटी आसा, माय आसा, तिच्या प्रॉपर्टीन मायग्रंटांनी 40 घरां बांदले. तेका डेमोलिशन ऑर्डर आसा. त्याच्या सायडीक आनी एक लोकल आसा कांदोळचो, त्याच्या प्रॉपर्टीन मायग्रंटांनी घरां बांदले, हाऊस नंबर घेतले, वोटिंग कार्डां घेतले. तूं थंय कॅम्पेन करपाक वयता, तेंची वोट तूं घेता. तेंचे दीस डेमोलिशन जावपाचें आसलें गेल्या म्हयन्याक. डेप्युटी कलेक्टर पावूंक ना म्हणून डेमोलिशन बंद, बाकी सगळो स्पॉट येयल्लो. तुका आमी दाखयता की तुवें कितें पाड घातले ती. आनी आतां तूं कलंगूट सोडून आतां तुजो सगळो वेव्हार जो चलता कलंगूट तुवें काबार केली, टोटल काबार केली. कलंगूट कांदोळे तुवें कांयच दवरूंक ना गोंयकारांक जाय तशें. आनी आतां तुजी नजर आहा ती शिवोलेचेर.